हंगा आमचो कमर्शियल प्रोजेक्ट आता हंगा तुम्ही पहिला बायणा पावर हाऊस आशिल्लो पहिला हंगा आनी लोकांक आमी रिहॅबिलिटेट केलें सो आतां खंय तरी हो प्रोजेक्ट बांदता आसतना हे सगळे जे आमचे हांगा धंदो करपी आसा आमचे भाव आसा तांकां आमी सांगलां की एक तारखे पयलीं शिफ्ट जाय म्हणून सो आमकां हांगा काम स्टार्ट करपाक बरें पडटलें आमी सदांच तांकां बेगीन कित्याक करूंक मेळटा कित्याक आज तुमी फीश मार्केट पळयला आज एक वर्सा भितर फीश मार्केट रेडी जावपाक पावलें सो आमी तांकांय सांगलां तुमी जितले बेगीन शिफ्ट जातले तितले आमकां काम करपाक बरें पडटलें आनी त्या खातीर तेय सगळे एग्री जाले आनी बाय सोमार मंगळार आमी सगळ्यांक शिफ्ट करून म्हणजे हांगा प्रोजेक्टाक स्टार्ट करता अरावंड 18 कोटीचो प्रोजेक्ट हांगा बायणा पावर हाऊस येता तातूंत शॉप्स आसतली वयर हॉल्स आसतले असो खूब एक कमर्शियल प्रोजेक्ट मुन्सिपाल्टी खातीर मुन्सिपाल्टी बरी स्टेबल जावची म्हणून आमी हो प्रपोज केलो त्या खातीर हो आतां काम स्टार्ट जाता इतल्या घरांकूय आशिल्लो तांकां कोण कोण मदीं मदीं कितें पीन मारता असो धांव नको पूण आज नुस्तेकारां कशीं हॅपी आसा तशें तेय हॅपी जातले आनी तांकां आमी लॅटर दिवन तुमकां रिहॅबिलिटेट करता मुन्सिपाल्टीचें लॅटर तें आनी कोणाचें हांव बरोवन दिना मुन्सिपाल्टी जेन्ना तुका लॅटर दिता की तुमकां आतां रिहॅबिलिटेट करतलें म्हूण पडटा हांगा तेन्ना म्हाका दिसता ताजेर कोणें डावट घेवपाक जाय ताका सद्याक तांकां शिफ्ट करपा खातीर खंय अरेंजमेंट केल्ली आसा आमी हे थंय ब्रिज आसा पळय सी बिल्डिंगे कडेन थंय तांकां सगळ्यांक दीस इज अ टॅम्पररी अरेंजमेंट म्हणजे एक 1.5 वर्सा खातीर पूण आमी तो प्रोजेक्ट एका वर्सा भितर कंप्लीट करपाक आमचो प्रयत्न आसा पयली हिंगा ओल्ड पावर हाऊस आसलो आतां हिंगा प्रोजेक्ट हाडला अंडर जी सुडा आमचो गांधी सालगांव हेल्प करून तो जी सुडा करून पिपल बी तेज्या हाडल्यान लागून हो प्रोजेक्ट आमी हाडलो सुमार 18 कोटीचो प्रोजेक्ट आनी हो प्रोजेक्टा लागून आमी आयज येयल्ले की गाडेकारांक शिफ्ट करपा तिंगा एक म्हयनो पयलीं सांगलो आमी शिफ्ट करपाचें म्हूण आमी थिंगा तांकां शिफ्ट करपाचें आय टी ओ फुडल्यान कामत गॅरेजा तेजे फुडल्यान आनी शेड आहा रेल्वे शेड आहा तेजे फुडल्यान आमी तांकां रिहॅबिलेट करतले आनी तांकां आमी तेजे मदीं एम ओ ए सायन केलो ना तांकां पत्ते तुवें सांगलो ते भाशेन तांकां पत्ते आमी हाडून रिहॅबिलेट करून थिंगा एक 1.5 वर्सां मागीर पत्ते हाडून तांकां आमी हिंगा शिफ्ट करतलें